दिसपटी उतर आयकोप्यांक जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. जुलयाची 7 तारीख 2024. तारुणेचो वेळ. स्तोत्र 106 आणि वोड 5. तुवें वेचून काडलोल्यांचें सूख म्हाकाय भोगून दी. तुजे पोरजेचें संतोशान म्हाकाय संतोश भरीत कर. तुज्या दायजाची व्हडविकेन म्हाकाय वांटो दी. ह्या निमाण्या दिसांनी जेन्ना आमी पळय जियेता, सर्वेस्पराचो फावोर आमचे जिविताचेर तो तारुणे पासत जायत्या लोकांक तारुणे हाडूंक आसचो. पळय आतां दावीद पासून हिंगासर म्हणटा तुजो फावोर तुजी संतोश म्हणजे जिविताचेर आसून तारुणेंक हाडच्या खातीर ह्या सर्वेस्परान जायत्या सेवकांक ह्या निमाण्या दिसांनी उबारलेले आसात. तारुणेचो संदेश, जेजूचे परतून येण्याचो संदेश, सुटका आनीक सगल्याकूच परगट जाता. आनीक हो निमाणो पळय पवित्र आत्म्याचे अभिशेक सगळ्या संवसाराचे देशांनी तो वतत आसा. सर्वेस्पर मेजूंक जायना पळय तितले मागण्याचे झुजारी तयार करता ताच्या परतून येण्याचे आदी. जेजू क्रिस्तान अशें म्हटलें मातेव 24 आणि वोड 14. आनीक स्वताची साक्षी सगळ्या पोरज्यांक मेळचे खातीर हें स्वर्गीचे राजाचें शुभ वर्तमान आख्ख्या संवसारान परगट जातोलें आनी त्या उपरांत शेवट येतलो. जेजू क्रिस्ताचे परतून येण्याचो पळय पळय जें खुणां आसात पळय ती जावन आसा पळय देवाचें उतर सगळ्याक परगट जातोलें. धर्म तत्व इतिहास 17 वोड 30. असल्या नेनारपणाच्या काळार देवान लक्ष घालूंक ना, पूण आतां सगळे कडेन आसलेल्या सगळ्या मनशांनी जिवीत बदलचें म्हूण तो परगट करता. पळय आदल्या काळाचेर पुर्वजांची आमचे ताणें मुर्ती पुजा केल्यो आनी ते नेनारपणान ते काळोखान ते जियेले. आनीक सर्वेस्पर तांचेर काकूळट तांचेर केली, पूण मागीर जायते मिशनरी हाडून देवाची हें शुभ वर्तमान शांतेचें पळय शुभ वर्तमान तो प्रचार जाला. आनी आतां आमी जाणाव सर्वेस्परा विशीं आनीक तो परतून येवचो आसा म्हणून, जाल्यार आमी आमकांच जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान आमचे पातकाचें भोगसणें आमी मानून घेवया आनी आमचें जिवीत ताका समर्पीत करुया जाता तितल्या बेगीन. ते पासत एकूय दीस तुमी विबाडी नाकात. हे दीस तुका परतून मेळचे ना. ज्या भाशेन एका तोंयान थिंगासर तर डॅम आसा ओ थिंगासर ती बुट्टी येयलें उदक उंच गेलें जाल्यार मागीर तें परतून आनीक मेळोना. त्या भाशेन आमचे पळय दीस आमी ते सारले ते गेले ते परतून आनी मेळचे ना. आनीक विबाड करचे न्हय. जाल्यार एका देवाच्या भक्तान म्हटलेलें आसा, मागीर तूं दुकां तूं घडयतलोय. आतां पळय तुका जो वेळ आसा आनीक तुका तो फावो केला पळय तारुणेचो हो वेळ हो काळ तो मानून घे. देवाचें उतर हिब्रू 2 वोड 3 अशें म्हणटा. तशें जाल्यार आतां हें आमकां फावो जाल्ल्या येद्य व्हरते सोडवणेचें तारुणेचें देणें आमी चीत दिना तर कशी म्हूण आमी कास्तेंतलीं सुट्टल्यो. ही सोडवण तारुण खूब सोम्या वरवीं परगट जाली आनीक ताची परगटणी आयकली तांणी आमकां ताची खात्री दिली. देवाच्या भुरग्यानो, तूं तुजें जिवीत आयज तुजे तारुणेन तूं आयज तूं भेटयतलें काय, ते तारुणेन भितर सोदतलें काय, आनीक तूं जायते लोकांक तारुणेन भितर हाडटलोय काय, जायते आत्म्यांक सर्वेस्पराशी हाडटलोय काय, आनीक तुवें हें आयज निर्णय घेवंक जाय. हजारांनी आत्मे हांव घेवन येतलो, हो तूं रित्या हातांनी वयतलोय स्वर्गाक वता आसतना. नियाळ कर. दुसरे कोरिंथांक बरयल्ली चीट 6 वोड 2. कित्याक देव अशें सांगता, शुभ वेळार हांवें तुजो उलो आयकलो आनीक तारुणेच्या दिसा हांवें तुका आदार दिलो. पळयात,
होच तो शुभ वेळ. तरुणेचो दीस तो होच. आमेन. सकाळचें वाचप जोबाचें पुस्तक आवेसवर 30 आनी 4 आनी 30 आनी 5. सांजचें वाचप 2 इतिहास आवेसवर 15 वड 1 ते 21. सोरेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.